देव बरो दिसता तुमकां सुमेस्तांक निरापराधी बाळकांचो संहार जेजू क्रिस्ता खातीर जाता. आनी हे सकड आमी पळोवंक गेल्यार पोरनो सोल्लो नव्या सोल्याची सावळी जावन आसा. पोरन्या सोल्ल्यांत थंयसर इजिप्ट घरांक थंयसर बंदेंत आसतना मोइजेचें जल्म जातानाय हेंच जालें. पूण मोइजेक कळीत नासलें थंयसर मोइजेक थंयसर इजिप्ट घरांक एक सोडवणेची वाट जाता म्हणून मोइजेक कळीत नासलें. पूण मोइजे एक सावळी मात्र जावन आसा. आनी ताच्या जल्मा वेळारी जायतीं बाळकां थंयसर संहार जातात पूण तो वांचता आनी थंयसर इस्रायल परचेक इजिप्टांतावन सोडवण दिवची आमी पळयतां. तांबड्या दर्यांतल्यान उतरोवचें आमी पळयतां. देव ताच्या सांगाता आसून त्या कानान देशा कुशीक त्या लोकांक आपोवन व्हरचें आमी पळयतां. तशेंच भाव भयणीनो, ती एक सावळी मात्र जावन आसा. जें कितें पोरन्या सोल्ल्यान जालां तें सगळें कुडीच्या त्या सैमान तें जालां. देवान एक निरीक्षा दवरूंक आमकां ती एक सावळी जावन दवरला. पूण नव्या सोल्याच्या भुरग्यांक जेजू क्रिस्त आमकां सोडूंक आयलो. खंयच्याय राजांतावन सुटका दिवंक न्ही वा मेस्सिया जावन आयलो थंयसर आमकां खंयच्याय बंधनांतावन ह्या संवसाराच्या खंयच्याय सैन्यांत आमी बंदीत आसाव न्ही, बगर आमकां सैतानाच्या अधीनांतावन सोडोवंक तो आयलो. मात्र न्ही आमकां ताणें सोडयलें ताच्या रक्तान मात्र न्ही ताणें सोडयलें थंयसर तो पुनर्जिवंत जालो. आनी ह्या निरीक्षेंत आमकां कानान देशाक न्ही बगर सस्नीक जिविताक सर्गींच्या राजाक आपोवन व्हरूंक जेजू क्रिस्त आयला. आनी हें आमकां उगड्या भितर आसा आयची वाचपां. थंयसर जुजेक दिश्टीक पडटा दूत आनी तो म्हणटा स्वप्नांत घे त्या भुरग्याक आनी आवयक घेवन तूं हांगातावन पळोवन धांव म्हणटा. वयतवळ तक्षण हेरोद थंयसर सोदता म्हणून ताका कळटना इजिप्ताक पळोवन वच म्हणले बरी तो उरता आनी थंयसर इजिप्ताक पळोवन धांवचें आमी पळयता भाव भयणीनो. हें सकट भाव भयणीनो आमकां कित्याक निरापराध्या भुरग्यांचें तें संहार जालो म्हणलो आमी सवालां विचारता. पूण हें घडा जाय म्हणून देवाची ती आलोचना जावन आसली. थंयसर प्रावादन जाल्लें जेजू क्रिस्त येताना हें सकट जाता म्हणून प्रावादन जावन आसलें. आनी पोरन्याचो तेस्तामेंतांत आमी पळोवंक गेल्यार निर्गमन पुस्तकांत हेंच जाल्लें. हें सकट आमकां एक निरीक्षेचें जावं दी म्हणून हें सकट घडितां घडल्यांत. न्हय की आमी दुशण करूंक देवाक बगर देवाचो मोग आमचे थंय कळीत करच्या खातीर देवान आमकां हें सकट दवरलां. जेजू क्रिस्त तुजो सोडवणदार तो मात्र सोडोवंक शकता तुका ह्या वायटांतावन पातकांतावन हर एका त्या बुलवण्यांतावन तुका सोडूंक सोगतलो एकलोच जेजू क्रिस्त जावन आसा. आनी तो व्हरता तुका कानान देशाक न्हय बगर सस्तीक जिविता कुशीक म्हणून हें एक निदर्शन जावन आसा. देखून भाव भयणीनो, खंडीत कितें सकट घडितां आसात गी ह्या पवित्र पुस्तकांत पवित्रत्म्याच्या त्या एका प्रेरणा प्रकार पवित्रत्म्याच्या जाणवायन आमी ती समजून घेवया. पापाचो मोग कसो जावन आसा, कितें जावन आसा तें आमी जाणा जावया. आमेन.